गोविंदाद आयज परतून वाद जालो जे युनिटी मॉलाचो प्रोजेक्टाचे ते सायटीचेर वाद जालो कितें असो कितें जालें हे पळय आतां सध्या आमी पुलीस स्टेशनाच्या भायर आसात. आतां एक वरा पयलीं आमी हांगासर आशिल्ले तळ्यार आनी ते तळ्यार आयज परतून काल तुमी पळयलें की गेट तेंच्यांनी बंद केल्ली, लॅचेस लायिल्ले, लॅच लावन भितर ते काम करताले आनी आयजूय तशेंच JCBचो आवाज येवपाक लागलो आमच्या भुरग्यांक तेवढ्यान पास जातना. म्हणून तेंच्यांनी आमकां फोन केलो तर अशें अशें आसा म्हणपाक लागलो. थंयसर मलो तळ्यार म्हणपाक लागलो JCBचो आवाज येता म्हणपाक लागलो, फातर फुट्टा पळय. म्हणटकच आमी हांव येना आमचो संजय आमी थंय सायटीर गेले. अरे सायटीक पळय जाल्यार सगळ्यो गाडयो आसा थंय आनी JCB हें करता, एस्कावेट करता थंय. हांव गेलो कळ्ळें न्ही, हांव फातर घेवन गेलो बरो मोठोसो. कारण कित्याक? कारण इतक्याकूच आयज पर्यंत तेंच्यांनी थंय कितें केलें तें अनऑथरायजली केलें, इलिगल केलें. कारण कितें? ते सगळे तळ्यार हें वेटलँड, आमचे सगळे BMCचे सगळी थंय झाडां पेडां सगळी जी आसा आमी हें केल्ली PBRन घातलेली सगळी आसा थंय. आनी बरो म्हाका दिसता एक 4x3 तेणी हें आसा न्ही तो हें एस्कावेट केल्लें आसा, म्हणजे खडप फोडलेलें आसा थंयसर. तुमी बरे तरेन देंवता काय देवना तो सांग म्हटलें. कोणी सांगलां तुमकां काम करपाक? कळ्ळें न्ही. तो काडटा थंय सायब आसा म्हणटा ताका विचार म्हणपाक लागलो. कळ्ळें न्ही. हेका JCBक नंबर ना कांय ना. कळ्ळें न्ही. म्हणजे हांगासर जे आमचे आपल्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा कडेन जे पळय तेंचें हें आसपाक जाय तें कांय ना, फक्त मॉडेल आसा तेजेर. कळ्ळें. सो मागीर हांव गेलो. सायब म्हटलें कोण तुजो? थंय आसा म्हणपालो. हांवें थंय वचून विचारलें. खूब जाण आसले ते 10-12 जाण. तांकां विचारलें बाबा हांगासर GTDCचो कोण आसा रे काय म्हटलें. सो ताका हांव वळखतालो. एक हें पिंक कलरचो हें आसा तो घालून. हांवें म्हटलें तूं ऑफिसर मरे. म्हाका एक सांगलें म्हटलें तूं जें म्हटलें आतां म्हणलें हांगासर जें काम करता न्हू तें कोणाची ऑर्डर घेवन? कोणी ऑर्डर दिली काय म्हटलें तांकां. तर म्हणपाक लागलो ना आमी GTDCन दिला म्हणपाक लागलो ऑर्डर. हांवें म्हटलें तुमकां ऑर्डर दिवपाक म्हटल्यार तुमकां ऑर्डर आसा काय म्हटलें हांगासर? कन्स्ट्रक्शन लायसन आसा तुमचें? पंचायतीन दिल्लें लागता काय ना काय म्हटलें हांगासर? तुमी बॅरिकेड्स घातले सगळे म्हटलें तुमी चोरयांनी केलें म्हटलें. जशें म्हटलें तेन्ना हेणी हेज्या टायमार म्हटलें IT पार्काच्या वेळार म्हटलें रोहन खंवट्यान म्हटलें सगळें हांगासर म्हटलें हें केल्ली सगळी नासधूस केल्ली. कळ्ळें न्हू. तसोच म्हटलें तोच प्रकार हांगासर. हां विचारलें तेंच्या हे कोणाच्या बापायचो फात काय म्हटलें तुमी म्हटलें सरकाराचे मनीस मरे कितें करपाचें आहा तें लिगली हाडून करा न्ही. हां तुमकां लायसन मेळ्ळा? लायसन मेळूंक ना म्हटलें अजून तुमकां कन्स्ट्रक्शनाचें. सो अशें करून मागीर आमी हेका आसा पुलिशेक फोन केलो आनी पुलिशेक आसा ते थंय आपयले आनी हांकां म्हटलें हांगासर तेंचो JCB आसा तो अटॅच कर म्हटलें. कळ्ळें न्ही. आनी जे कोण हांगासर काम करताले तांकां म्हटलें हांगासर हाडून तेंचें म्हटलें इन्क्वायरी कर म्हटलें. सो त्या बरोबर एक तो PSI आसा तो आयलो आनी तांकां घेवन आयलो तो हांगा. आतां ते पुलीस स्टेशनार आसा. सांगपाचें कशें आसा सांग पळया. सगळी म्हणजे दादागिरी. अरे तेंचे कडेन एक पेपर दाखयतलो म्हटलें ना. तो म्हाका सांगता कोण GTDCचो कोण आसलो तो ऑफिसर सांगता तूं म्हणटा म्हाका तो GTDCन वच. हांव GTDCन कित्याक वयतलो? ताका इतकें विचारलें हांवें बाबा तुमकां म्हटलें स्टॉप ऑर्डर जी पळय पंचायतीन काडला पळय काय न्हू तेजेर तुमी आन्सर केला. कारण ती कॉपी म्हटल्यार म्हाकाय केला कित्याक हांवें कंप्लेन केल्ली म्हटलें ते स्टॉप करचें म्हणून. कळ्ळें. ती कंप्लेन हें केला तुमी कंप्लाय केला तेजें कितें दिला तांकां कितें डॉक्युमेंट? आं तुमकां म्हटलें अजून लायसन मेळूंक ना म्हटलें. लायसन न मेळटा म्हटलें ही जी सगळी कामां करपाक तुमकां एलाव आसा काय म्हटलें? कोणाच्या फुस्तार म्हटलें? ते कितें तुमच्या मिनिस्टराच्या रोहन खंवट्याच्या फुस्तार तुमी उठ्ठा काय म्हणून विचारला तांकां. कळ्ळें. ही सगळी बाबत दादागिरी आसा. तांकां शिटकावणी दिला आमी. शिटकावणी इतकीच दिला बाबा सरपंचाक तेन्नाच फोन लायलो हांवें. तेंय सांगता तुमकां. सरपंचाक सांगलें आतांच्या कित्याक जालो 3 दीस जालो सरपंच म्हाजो जो फोन आसा न्ही तो कस्सो उखलिना. कळ्ळें न्ही. हें प्रकरण पयचें जाल्ल्याक खंयचें युनिटी मॉलाच्या सायडीक पळय तो पळय हें घातलेलें JCB घातलेलें पळय काय न्हू ते दिसा फक्त दनपारां जेन्ना ताका फोन लायला मागीर म्हाका तेणी उचलूं नासलो. तेणी मागीर 3 सुमार तेणी म्हाका फोन केलो आनी आयज 3रो दीस. म्हाका दिसता जवळ जवळ 25 ते 30 म्हाजे मिस कॉल आसतले ताका परतो हेजेर हें विचारपा खातीर.
हो म्हाका सांगता ना आमी आमचे फोर्टनायटीन मिटिंगेन घेतले म्हणटा अरे बाबा म्हटलें तूं आतां हांगासर यो म्हटलें यो हांगासर कळ्ळें न्ही तूं म्हटलें म्हाजी तकली बसची म्हटलें फिरोव नाका म्हटलें वर्क ऑर्डर हें म्हटलें स्टॉप ऑर्डर कोणी काडला काय म्हटलें तुमी काडला मरे म्हटलें पंचायतीन काडला तुजे सायनीन गेला मरे म्हटलें हां मागीर तुका हांगासर तांकां येवन म्हटलें तांकां बाबा स्टॉप करपाक बाबा हें चल्लां कितें तेंचेर म्हटलें पुलिशान वचून कंप्लेन करपाक तुजी हें आसा ती ऑर्डर आसा ती काडलेली आसा ती कॉम्प्लाय करिना म्हणून तुका सांगपाक म्हटलें कितें आतां ना आपूण पुलिशे कडेन उलयता आनी कितें सांगता हां तो आमच्या बरोबर येवपाक रेडी ना आतां हां राती काल तो कितें हांगासर इंदिरा नगर कचऱ्याचो प्रॉब्लेम जालो तें ताका विचारला हांवें थंयसर म्हटलें तूं बरो धांवलो म्हटलें ना बाई तूं कितें उलयता काय म्हणटा अशें दिसना काय म्हटलें म्हाका तुका म्हटलें आतां हांव पयर सुद्दां म्हटलें हांव तुका आतां हें करता फोनार फोन करता म्हाजो फोन घेना म्हटलें तूं आनी म्हाज्या उजीर म्हटलें तूं दुसऱ्याचो फोन घेता हां आनी हें सांगता तुमकां आतां आयज आतां आमी थंय पंचायतीन गेला तेन्ना कित्याक आमी RTIचें एप्लिकेशन मागलेलें हेचें जें तांकां परमिशन तेंच्यांनी फायल पळय दिला पळय काय न्हू भितर तेची ती हाडपाक इतक्यान थंय GTDCचो ऑफिसर आसा तो आयलो ताका मेळपाक सरपंचाक आमच्या हेणी ताका फोन करून हें लावन दिलो कळ्ळें न्ही तो फोनाचेर तो उलयलो तेजे कडेन आतां परवा तेणी ताका आपयला मेळपाक कोणी सरपंचान GTDC म्हणजे बाब रोहन खंवट्याच्या मनशाक हांवें ताका विचारला तें कळ्ळें न्ही तर म्हटलें फक्त म्हटलें तूं हें जें पळय आसा पळय काय न्हू आमकां कित्याक एवॉयड करता काय म्हटलें एवॉयड कित्याक करता तूं आमकां एवॉयड करूं नाका न्हू तुजें सामकें फेस टू फेस हें घे आनी यो मर तूं आमच्या हेजेर आमच्या बरोबर आसा म्हणून सांग ना जाल्यार ना म्हणून सांग हां आमी तेन्ना वचूंक ना IT पार्काचे जेन्ना आमचे सगळे पंचायत मंडळ आमच्या विरोधान गेले तेन्ना आमी हें करूंक ना आमी लढले न्हय जिखले आमी कळ्ळें न्हू अशें न्ही आमकां लोकांक सांगूंक मेळटलें न्हू जेन्ना आमी उलो मारता तेन्ना हो मनीस आहा तो आमचे बरोबर पावना म्हणून हे ते एक्सक्यूज दिता तो तुमी म्हणटाले तुमी हेजो कोणाचो हेजें वायटपण घेता म्हणटले MLAचें वायटपण घेता म्हणटले कोणाचें हेजें वायटपण सगळ्यांचें सरपंचाचें वायटपण तुमच्या बरोबर ना जाल्यार तुमकां आनी वायटपण आनी कितें उरलें आमचें आं पूण तुमकां एकूच सांगता हांव जर तर हें जर आयलो जर निमणें आतां आमी आसा न्हू वो तुमचे कडेन आतां हें करता हांव निमणो एक हें म्हणून जर तर आसा जाल्यार सरपंच जो आसा तेजे कडेन जर CMाचें इतकें जर सामकें लागेबांदे आसा लागीपण जर आसा जाल्यार ह्या इश्यूवाचेर तेणी अपॉयंटमेंट घेवचो कोणी सरपंचान CMा कडेन आनी हो प्रोजेक्ट जो आसा हांगासर दोनूय प्रोजेक्ट आसा न्ही स्टॉप करपा खातीर तेणी आमकां मदत करची जाल्यार हांव समजतलों की हो सरपंच आनी ही पंचायत बॉडी जी आसा ती गांवाच्या बरोबर आसा म्हणून आनी जर तर तो हे जे आमची जबाबदारी जर घेना आसत न्हू ताका कन्विन्स करपाची कळ्ळें न्ही आमकां गांवांतल्यान कितें आहा तें ठरोवचें पडटलें इतकेंच सांगता